Like, subscribe, and get notified. आज 25 फेब्रुवारी जो दीस जावन आसा आमचो पोरवोडचो आमचो लाडको आमदार तशेंच गोवा राज्याचो पर्यटन मंत्री माननीय श्री रोहन सर एका वाडदिवसाची उनवणीत परबी दिता. एक विजन घेवन पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचो जो लाडको आमदार आसा तेणें 2011 ग्रासरूट लेवल काम केल्लें आनी तो 2012 इंडिपेंडंट म्हणून तो निवडून येयलो पयले फावटी. एक बुलंद आवाज आयज गोंयच्या राजकारणात जी तेणें आमची जी असेंब्ली आहा ती गाजयलेली. 2017 परत तो इंडिपेंडंट म्हणून निवडून येयलो आनी हो जो आमदार आसा गोवा राज्यात 2 फावटी इंडिपेंडंट निवडून येवचो एक हिस्ट्री ताणें क्रिएट केली. 2022 तेणें भारतीय जनता पार्टी जॉयन केली आनी भारतीय जनता पार्टीच्या तिकेटीचेर तो पर्वरीन तेणें कमळ फुलयलें. हो असोच लिडर ना जाल्यार तेणें एक विजन घेवन पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो काया पालट केल्लो आसा. खुबशीं कामां आसा म्हटल्यार एक जे सांगूंक इच्छिता ते म्हणजे एक तो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जो आयज मेन जे काम तेणें आयज आमच्या सरान केल्लेलें आसा आनी खुबशी समस्या उदकाचे बाबतींत पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन सोडयलेली आसा. अशी खुबशीं कामां तेणें केल्या आनी पर्वरी ही मॉडल कॉन्स्टिट्युएन्सी तेणें केल्लेली आसा आनी तेज्या खातीर तेजो वावर हो चालूच आसता. परत एकदा ताका विलेज पंचायत पेनोदा फ्रांस तशेंच सरपंच ह्या नात्यान ताका परत एकदा बर्थडे विशीस म्हणटा आनी ताका बर्थडेच्यो उनवणीत परबी दिता. तांकां दीर्घ आयुश्य लाभचें अशें ईश्वरा कडेन प्रार्थना करता आनी अशीच समाज सेवा ह्यान फुडें तो करतलो हितून कांय दुबाव ना. ताका परबी दिता आनी देव बरें करता. थँक्यू. काल तुम्ही प्रोटेस्टाक तेंच्या वांगडा नाशिल्ले, फुडें अलायन्सान तुम्ही वांगडा आसतले. ग्रँड अलायन्स काल प्रोटेस्टाक तुम्ही नाशिल्ले मागीर नाशिल्ले पूण फुडें अलायन्साक तुम्ही वांगडा आसतले सगळ्यांच्या. सदां सगळे अलायन्स विश्वजिताचे घराचे भायर जातले. अलायन्साचे खबरो विश्वजिताचे घराचे भायर रस्त्याचेर अलायन्स जातले काय म्हणटा काँग्रेस तुम्ही काँग्रेसीचे अलायन्स म्हणटा. काँग्रेसीचे लिडरशीप म्हणल्यार तांचो प्रदेश अध्यक्ष नाजाल्यार तांचो स्टेट इन्चार्ज जो AICC जो आहा ताणें सांगचें की आमचे बरोबर अलायन्स ना म्हणून.